आमकां गोंयकारांक नुस्तें खाले शिवाय जायना. तर आतां आमी सुकें नुस्तें खावन आमची उमेद भागयता. अजून ताजें नुस्तें आजून येवपा लागोना. तर आयज हांवें तेळणाची भाजी केल्या, ती बी सुकी सुंगटां घालून. तर तेळाची भाजी करपा पयलीं तन्नी अशी तेळणां घेवन ती स्लायस कट करचें पडटा. स्लायस अशे उबे कट करपाचे. नंतर पिकलेली जी आसा पळय ती कडेन दवरपाची, कारण सालाडा तुमी यूज करपाक शकता. नंतर 2 कांदे बारीक शिनून ते तळसुवपाचे. तळसिले नंतर तितून हरी मिरसांग, कढीपत्त्याची पानां घालपाची आनी आलें लसूण पेस्ट घालपाची. शिजले काय तितून सुंगटाची निवळ आमी करून उदकान भिजोवन दवरल्या ती तितून घालपाची. मातशी 2 मिनटां फ्राय करपाची. ती जाले काय 1 चमचो कोकम अगळ घालपाचें, 1 चमचो हळदी पावडर, 1 चमचो मिरची पावडर घालपाचें. मातशें 1 मिनीट फ्राय करपाचें. तेजे नंतर ही चिरलेली जी तेळणां आसा ती घालपाची. 2 मिनटां मातशी फ्राय करून घेवपाची, 5 मिनटां, आनी धापपाचें आनी शिजोवं दिवपाची. नंतर मीठ घालपाचें, इल्लेशें उदक घालपाचें, चड उदक घालपाचें ना आनी चड शिजोवपाचें ना, कारण कलर फेडअप जावपाक जायना तेळणाचो. नंतर इल्ली साकर घालून मातशी 2 मिनटां शिजोवन सोय घालपाची. तर आमची तेळाची भाजी सुकी सुंगटां घालून तयार आसा.